पेंडींग इश्यू तेजेर फक्त आमी कंप्लायन्स मागपाचो जो तो एक तशें जाता पूण आमकां अशें दिसता की जें कशें काम आसा पळय न्हू तें एक आपल्या स्पिडीर जे पंचायतची बॉडी आसा ती करिना म्हणजे ताका स्पीड जावंक जाय आसली खंयच्याय कामाक जे आमी इतले पेंडींग इश्यू हांव जे 7 वर्सांचे म्हणटा भितर मेजर अशे 2-3 इश्यू आसले मेजर जो आतां इश्यू आसा तो आमचो टॅक्स आसा हावस टॅक्स तेजो इश्यू आसा तो मेजर आसा तो फाटल्या 2-3 ग्रामसभा आसा तितून तो विशय सद्या डिस्कशनान चालू आसा तो म्हणजे हायक आतां जो आमचो हावस टॅक्साचो आसा तो हायक तो आमी आयज ग्रामसभेक मांडला की तो 600% हायक आसा म्हणून पयलींच्या पेक्षा एक्झिस्टींग आनी तो जनरल पब्लिकेक त्रास जातलो आतां कितें जाता की ग्रामसभेची उपस्थिती हांगा तिवऱ्यो ग्रामपंचायतीक भरपूर कमी लोकांक हें खबर ना जें कितें आसा तें आमी अशें म्हणिना की ते भितर इन्क्रीज जो आसा पळय हावस टॅक्स तो जावचो न्ही जावकूच जाय कालांतरान खंय ना खंय चेंजीस जावंक जाय कित्याक बाकीच्यो खर्च वाडटा बाकीचे तेंचे आमकां सर्विसीस वाडटा सो तेका लागून पण तेजी एक लिमीट आसप हें आमी पंचायतीक सांगलां तेंच्यांनी जो हायक केला तो प्रपोज केला 600% केला तो आमी कितें म्हणटा जो कितें आसलो फाटल्या फावटी तो एक 100% हायक सुद्दां डबल जें कितें आसा तें करचें अशें म्हणून आमी तांकां सजेस्ट केलां दुसरो जो पॉयंट आसलो तो आमचो पंचायतीची शॉपां जी की आमची एक्झिस्टींग पयलींची ओल्ड पंचायत आसली ही 14 शॉपां आसली तितूंतली फक्त 6 जाणांनी परत आसा तो लीज केला आनी एक प्रॉपर चॅनलान खंय तरी पंचायत बॉडीन सोल्युशन काडटा ग्रामस्तूय ताका सगळे एग्री आसा पण 7 जाण अशे लोक आसा जी पंचायतीची शॉपां आहा ते कोर्टान गेले पंचायतीक ते फुकट चलयता कांयच रेंट येना हे लॉस जे आसा आनी एक म्हणजे ते पंचायती शॉपां रेंटाक घेतलेली आनी ते लॉसान सद्या आतां एक रेंटूय पे करिना आनी तितून ते पंचायतीच्या शॉपाच्या पंचायती विरोधान कोर्टान गेल्या हो एक रेव्हेन्यू कांय ना आनी वयल्यान लॉस आसा तेज्या उपरांत जो आसलो आमचो तो KTCL जे बस स्टँड आसलें ते अजून आमचे थोडी शॉपां आमची जी जागा आसली पंचायतीची ती आमी बस स्टँडाक दिल्ली तेजें अजून कांय सोल्युशन येवंक ना म्हणजे पेंडींग इश्यू सरपंचान तेच आन्सर केला की हे कॅबिनेट जे मिनिस्टर आसा थंय हें डिस्कशन चालू आसा पूण हेजो अजून कांयच अपडेट ना म्हणजे आमचे जे पंचायतीचे न्यू ऑफीस सुद्दां आसा पळय तें सुद्दां आमी पंचायतीच्या ताब्यान जे ऑफिशियली अशें आमकां कांय मेळिल्लें ना आनी तेज्या लास्ट इश्यू मेजर जालो जो जे मेगा प्रोजेक्ट आतां तुमी पळयता की गोंयान सद्या अशी तरी हांव ट्रेंड पळयता पेपरार तरी वेगवेगळ्या पंचायतींनी वेगवेगळ्या गांवांनी लोक जे आहा ते मेगा प्रोजेक्टाक ओपोज करता पण आमचें दुर्दैव की हे तिवऱ्यो वर्ग ग्रामपंचायतीन व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो चामुंडारी व्हरपाक तेज्या फाटोफाट आतां शिवानी बिल्डरचो एक प्रोजेक्ट येता पूण कोणूच म्हणटा तेका ओपोज करिना सो ह्यान पयलीं आमी रेजोल्युशन घेतलेलें पंचायतीन की खंयचोय मेगा प्रोजेक्ट येतलो ते प्रॉपर चॅनल प्रॉपर तेका लायसन आसतलें तेका कोण कांय आडोवंक शकना पण तो येयलो प्रपोजल तो ग्रामसभेन दवरचो आनी मागीर फुडें वयचें तशें करीत आसतना सगळीं जी लायसनां आसा ती ह्या पंचायत बॉडीन तांकां दिल्ली आसा कायद्यान कितें आसा ती दिवचीच पडटली पूण तो ग्रामसभेक घाली नासतना ती फुडें गेल्लें आसा सो हे अशे खुबशे इश्यू आसा ते ज्या हितून आमकां आन्सराची मेळ्ळी ते आमी एज अ ग्रामस्थ आमी सॅटिस्फॅक्टरी ना ते कालांतरान कितें करता की हे जे बिल्डर आसता ते पंचायतीक घट धरता आनी जे ओपन स्पेसी आहा ते प्लॉट करून विकता अश्यो काही केसी आमकां हायलायट जाल्ल्यो आसा आनी आमी आयज त्यो पंचायतीच्या फुड्यान ग्रामसभे निर्देशनाक हाडलेल्यो आसा सो ते आतां कितें करता तेजें आमकां पळोवचें पडटलें सेकेंड म्हणजे आमची एक स्मशान भुमी आसा ती उरें आसा आमकां स्मशान भुमीचो कांयच इश्यू ना स्मशान भुमी खूब वर्सां पासून आसा ती आमचो प्रश्न इतलोच आसा की स्मशान भुमीक तेकोन आमची मानस आसा ती डायरेक्ट शेतकऱ्यांक लिंक आसा जें उदक दर्याक भितर येता आनी भायर येता ते मानशेचेर सगळें डिपेंड आसा सो फाल्यां सकाळी ते क्रीक जी आसा तितून समज फाल्यां आमकां रिपेर करतलो जाल्यार भितर कितें जमा जाल्ली गाळ आसा ती काडटलो जाल्यार शेवेल कितें देंवयतलो जाल्यार ती वाट जी आसा ती बंद जाल्ली आसा सो आमी तेंच सांगलां की आमचो कन्सर्न मेजर तोच आसा सेकेंडली आमच्या देवस्थानाच्यो काही ट्रेडिशनल परंपरा आसा त्यो आमकां थंय करच्यो पडटा त्यो कंपाउंड वॉल घातलेल्या कारणान आमकां थंय करूंक मेळना तोय आमी कन्सर्न पंचायती सुमार मांडलेलो आसा सो आमी तांकां सांगलां की तुमच्या हितून तुमी जें कितें आहा ट्राय करा आनी एक सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न करा सेकेंड हेज्या उपरांत एक जे कितें कॅमेरा जे आशिल्ले कॅमेराचे इश्यू CCTV कॅमेराचे पंचायतीन गार्बेजीक लागून खंय खंय वेगवेगळ्या जाग्यार घातलेले ते अशें आढळ्ळें की तेंच्या हेज्या प्रमाणे की 13 कॅमेरा आमी घातल्या 12 कॅमेरा आमी घातल्या पण सद्याच्या स्थितीत आमकां अशें आढळून येयलां की ते वर्कींग कंडिशनान ना आनी थोडे कॅमेराचेर अशें आसा की ते कॅमेराचेर थोड्यांनी साथ घालून ते लिपयला कळ्ळें न्ही पूण हेजेर पंचायतीक आमी सांगलां की तुमी एक्शन घ्या म्हणून तुमी सोफार आमकां सरपंचान कितें सांगलां की आमी पुलीस कंप्लेंट बी केला म्हणून एक प्राप्ती वायन म्हणून आसा फाटल्यान थंय तेणी एक CCTV कॅमेरा बसयला पूण तेजेर तो हें आसा लोकेशन दिसता तो लोकेशन सांगता तेजे वर साथ घातला भितरल्यान कॅमेरा ना म्हणटा सो आमकां सरपंच सांगता कॅमेरा चोरून व्हेला तो पूण तेजेर तेणी एक्शन घेता म्हणून सांगलां आमकां कितें तरी
हेच्या बद्दल आमकां हें जावपाक जाय, निर्णय मेळपाक आमचो रिप्लाय सारको येवपाक जाय पंचायतीचो. म्हणून आमी आतां 10 वर्सां जालीं पंचायतीन झगडटा सगळ्या इशूचेर. जे आमकां भावान म्हाजें सांगलें म्हणजे शेवकारान की अशें अशें आसा म्हणून, कळ्ळें न्ही. आमची मागणी इतल्याच आसा की जी लोकल ऑथॉरिटी आहा पळय तेंच्यांनी स्ट्रीक्ट हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय.